तुम्ही पळोवंक शकता हे आता ताचे वयली पाटी गेल्या म्हणून कितें जाता हे सगळे वांशे ताजे लांबलेले आसा म्हणून एक एक वांसो ताणें बांदून घेतलेलो आसा. तुम्ही पळोवंक अशी एक वांसो बांदून गेल्लो आसा कित्याक आनी कित्याक ताची ती पाटी मोडल्या हिंगा फुडली पाटी आनी मागीर हिंगा आनी पाटी ना सो ती पाटी मोडल्या गोडे वावतींनी हाडल्या आसतली गोड्यांनी ते हे सगल्यो वांशे म्हणटात वांशे पळय ताका सपोर्ट दिलेले आसा सारके सकयल पासून सपोर्ट दिलेले आसा. आतां जाता कितें आतां ताका दोग जाण भुरगीं आसा ल्हान भुरगीं आसा. समज तूं ते ल्हान भुरग्यांनी हो सपोर्ट आलयलो समज तूं आलयलो धांवता फेवता एकदां आलयलो जाल्यार ती सकयल पडोंक शकता कित्याक ही तांची रांदची कूड हिंगा रांदता ते पळोवंक गेल्यार तुमी हिंगासर रांदता हिंगासर उदक गरम करता आनी ही पळय सपोर्टींग पळय वणत आसा ती पडल्या कित्याक तेजेर उदक मारता. हिंगा ते आपणाचे घराचे वस्तू दवरलेले आसा आनी ही एक हांडी दवरल्या कित्याक हातून हें पावता. आयज आमी हिंगा बोरी येयलेले आहा. टुडे इज द 26th of August 2024 and as promised स्टेट प्रोविडन्सान ह्या आमच्या चारीच्या घराक रुफींग किचनाचे रुफींग कोरपाक लायलेले. सो अशें आमचे ते फॅब्रिकेटरान आख्खी ती रूफ तेंची तयार करून दिला. ही स्पेस आमी तांकां मातशी एक्स्ट्रा दिल्या ताका दवरूंक लायलेले आमी फॅब्रिकेटराक. सो एज यू कॅन सी दिस इज द स्टेट ऑफ द हाऊस नाव. Unfortunately, after the roofing was taken out, it rained a lot and so everything has got wet. As you can see the flooring, and this is the part that the wall has given way. This is the mud wall which has given way. We have asked the fabricator to raise this portion a little bit so that they can get a little bit of space to breathe because it was very congested. So what we'll be doing now is we'll be adding 2 stones and covering up this open space. And this is the job done by the fabricator. I have here with me Anna, who's a volunteer at State Providence, who has joined me here, and I will now explain what are the things that they would need, the Chari family would need.
can see here. The thing is that Pratiksha, the mother, Chari, they have bath outside in the open space. So it was thought of by State Providence to have some kind of a bathroom here in this corner with the water going out, and we have a soak pit so that the water would go and soak inside there. And this part we intend to redo a little bit to make it nice and nice for her to cook here, kind of a place where she can cook. And this probably turn into another room. This we can turn into another room, which would mean that there would be a bed here probably for them to sleep and maybe for the children to sleep. So this we are intending to, depending आता लोक पैसे तर आमकां दिता, लोक तर आमकां पैसे दिता जाल्यार आमी आजे तांचे घर कंप्लीट करूं येता. म्हणजे अशें प्लास्टरींग करूंक तुमकां पैसे जाले तेका प्लास्टरींग ना, सो हेका प्लास्टरींग करपाक म्हणून आमी हेचें इंटेंशन आमचो आसा. पण लोक दिता ते प्रमाणे मागीर तांचो एक फ्लोरींग इन अ व्हेरी बॅड शेप आहा. ही फ्लोरींग ताची सारखीच ओली आसा. ओली आसा म्हणजे मातयेची, तेका आनी कांयच ना. तशेंच तांचे भितरले घर पळय आसा पळय ते सगळे मातयेचे आसा आनी शेण काडलेलो म्हाका खूब तेंप जालो. सो हे अशें ताचे परिस्थिती आहा सद्याक. हे आमकां कोणी तर कितें पयशे स्टेट प्रोविडन्साक तर पयशे दिता जाल्यार आमी काम करूंक शकता. तशें तेच बरोबर मागता की कोणाक जर कितें दिवपाचें आसा जाल्यार ताणें दिवचें आनी त्या प्रमाणे आमी काम सुरू करतले आनी आमचें काम कंप्लीट करतले. चवथी पयले